घेऊन पुरुषाचे गुरुवे नेवारम कामचे देवा आमच्या दुश्मनांतले बापाचे पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मरी एक बरी खबर हाडली आणि पवित्र आत्म्यावर ती गर्दी झाली. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. अबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे म्हज्या थंय जावं. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आणि देवाचो पूत मनीस जालो आणि आमच्या मध्येशी येलो. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाच्या माये आम्हा खातीर विनंती कर आता आणि आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भाग्यवती देवाचे माये आम्हा पसत विनंती कर ख्रिस्ताच्या पसण्याक आम्ही पावस जावच्या खातीर प्रार्थुया. ये सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्यावरवी तुझ्या पुतान ख्रिस्तान मनुष्यपण घेतले आम्ही जाणा जाल्या. ताच्या कष्टांनी क्रूसावरवी जीवनपणाच्या आनंदाक आम्ही पावसे. तुझी कृपा आमच्या अंतस्करणी वोत म्हण मागता. त्याच ख्रिस्त आमच्या सोम्या मार्फत आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीचे देन म्हाका दिलाय. तुझे तबेन म्हजी मोत उसवाडाय म्हाका राख सांबाळ चलय आमेन. आमचे बाप्पा सर्गींच्या तुझे नाव पवित्र जावं. तुझे राज आमकां येवं. तुझी खुशी सर्गात जाता तशी संसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्या बक्षितांव. तशी आमची पदकां बगस आनी आमकां ताळ्यां पडोवन दिनाका पूण वायटांतले आमकां निवार. नमान मरी कुरपेंबरले सोमी तुझे संगाता श्रेयम ते तू सदैव आणि सदैव फळ जगचे जेसो. भाग्यवती मरिये देवाचे माये आम्हा बाप्या खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. महिमा बापाक आणि पुताक आणि पवित्र आत्म्याक आमेन. या सकाळीच्या वेळार देवाक आज आमी अर्घ्य दिवया. ओब्रेसरो सोदी समगा जण एकल्यांक एक आशिर्वाद असो आनी बेसांव असो जावं दी. प्रत्येक तरा ह्या सकाळच्या ताका मेर्ग येता आसतना साम चॅप्टर 5:3 म्हणटा की सर्वेस्परा सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. सकाळच्या वेळार तूं म्हजो ताळो आयकताय. परतून म्हणटा की सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती तुज्या मुखार आज हांव दवरता. सकाळच्या वेळार म्हजी विनंती आज हांव तुज्या मुखार दवरता आनी तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. आज सगळो दीस ब्रेस्तराचो दीस तुजेर म्हजी नदर लावन रावता. कित्याक आज हांवें करच्या कामांक हातागालच्या वावराचेर हर एका सुवातेचेर हांव तुजेर नदर लायता. कित्याक म्हळ्यार तूं आज म्हाका चलोवन व्हरताय. तूं जाणाय सोम्या म्हजें जिवीत आयचे दिसा कशें मांडून हाडीचें म्हणून. त्या खातीर आज आमचें काळीज आमचें मौन आमचें जिवीत त्या सोम्याक दिवया. कित्याक म्हळ्यार उतार म्हणटा की साम 5:4 कित्याक वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय. वायटाचो मोग करतलो देव तूं न्हय. कित्याक म्हळ्यार साम 119:68 म्हणटा की तूं बरो आनी बरें तेच तूं हर एक दिसा तुज्या भुरग्यांच्या जिवितान कर आसाय. म्हज्या मोगाचें न्हू देव वायटाचो मोग करना. वायटाक द्वेशिता वायटाक हेट करता. त्या खातीर देव बरो ते देवाचे थंय पुरा बरी गुणां मात्र आसचे. बरे गुण देवा थंय देवून येवचे जावन आसा. काली सांगलें आजय दुसऱ्या रितीन हांव समजोवन आसा. कित्याक म्हळ्यार देवा तावन हर एक कडेन बरें येता. बरें येता. त्या खातीर बऱ्या देवाच्या सावळेंत आमी रावोंक जाय. आज मागया आमी प्रत्येक तरा सोम्या तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुज्या सावळेंत आसरो घेवंक म्हाका कृपा लाभय. तुजे थंय जियोंक आज म्हाका आदार दी. साम चॅप्टर 7:1 सर्वेस्परा म्हजे देवा तुजे थंय आसरो घेता. सगळे सांगाता म्हणया आमी सर्वेस्परा म्हजे देवा तुजे थंय हांव आसरो घेता. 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 सर्वेस्परा म्हजे देवा
तुझे ते वासर सोम्या जेजू तू जावन आसाय बरो आनी बरें ते एका दिसा आमच्या जिवितांत तू करनासाय सोम्या जेजू आज एक म्हाका नितळ काळीज निर्मळ काळीज बरें मन रसून दी सोम्या जेजू म्हजी चिन्नां नवी कर सोम्या जेजू म्हजी उतरां नितळ कर सोम्या जेजू आज एकामेका लागीं उलयता आसतना बरें उलोवणें म्हाका उलोवंक आज करपाला भंय म्हज्या पेल्यांच्या विशयांत बरें चिंतूंक म्हाका आदार दी वायटा पाठ करून नवें जिवीत जियोंक म्हाका आदार दी हालेलुया हालेलुया अर्घा तुका महिमा तुका वाखाण तुका जेजू ह्या सगळ्याच्या बापा तुका मेहरका दिता जेजू तुका मेहरका दिता पवित्र आत्म्या तुका मेहरका दिता आयसो बाकी देश तुवें आमकां फोव केलाय आमकां रसून आमकां राखून सांबाळून दवरलाय हर एक राती तुवें आमकां राखलाय आनी हो देश तुवें आमकां पळोवंक फोव केल्ल्या खातीर आज तुका मेहरका दिता वाखणटा दिनवासता हालेलुया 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 ह्या गायनाद्वारे जेजूक आदार दिता आसतना आमी म्हणया सोम्या तुजे उतार जावं जिबे आनी क्रियात्मक जावं सोम्या तुजे उतार जिवीत दिता जिविताची वाट उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदांच बाळटा जिवीत म्हजें सफळ करता कित्याक सर्वेस्परा म्हजे देवा तुजे थंय आसरो घेता ह्या ब्रेस्तरा त्या देवाच्या सांगाता आसरो घेवया तूं आज आमी जाणकली तूं आमचो आसरो तूं आमचे सर्वस्व म्हणून दृढ पात्यणी दवरा ह्या ब्रेस्ताचे सर्वणी तुमच्या लागीं येवची ना उतार देवाचे म्हणटा उतार देवाचे तुका जीव आसा त्या खातीर सांगाता म्हणून म्हणया वेळा सोम्या तुझे जिविता वाट मोजी उजवाडायता धैर्य दिता बळ दिता सदांच बाळटा जिवीत मोजे सफळ करता सोम्या तुझे सगळे सांगाता म्हणया उतरां जिविता सायचे उतार जावन आसा साम 7 verse 1 सर्वेस्परा म्हजे देवा तुजे ते आसरो घेता तुझे ते आसरो घेता तू आमचो आसरो तू आमचो आदार पिडे वताचो कश्टांतल्यांचो दुकान आसल्यांचो आज रडतल्यांचो उलय सोम्या आज आमच्या जणकांनी उतरां उलय सोम्या तुझे उतर आमच्या काळजांत रोमो दी आमचे जिवीत परिवर्तन करून दी वायटांतल्यान सुटका आमकां जोड दी जेजू तुजे रस आमचो भरवंसो आनी पातयणी जेजू उलय जेजू आमच्या जणक लागले सकाळीच्या वेळार तुझे उतार धाडून तुझ्या भुरग्यांक तुवें बरें केलें म्हणटा तुझे उतार किर्तनांत तुझे उतार आयकोंक हारी लोक तुजे लागीं आयलो सोम्या ताका जाणकल्यान तुवें बरेंपण लाबोवन तुवें पाटी धाडलाय म्हज्या मोगाच्या न्हू आमी हर एका दिसा कश्टान आसली जावन आसा दुकान आसली जावन आसा आज त्या सोम्या लागीं म्हणा त्या गायनाद्वारे सगळोच म्हणा उलय सोम्या म्हज्या लागीं उलय कित्याक तुजें उतार आयकून म्हजें काळीज एकता आज ताजें उतार आमच्या जिवितांत शांती समाधान बरेंपण लाभयता त्या खातीर हर एक दिसा म्हज्या मोगाचें न्हू हर एक प्रॉमीस होल बायबल प्रॉमीस हर एक दिसा म्हणून आसा कित्याक एक्सपिरियन्स कितल्याची टेस्टमनी आज तुमी आयकून आसा त्या खातीर म्हज्या हांगा 2 टेस्टमनी आयकत आसतना त्या देवाच्या उतराचेर पातयेया आमच्या जिवितांत 3 संगती डीपली आमच्या काळजांत दवरूंक जागोवन दवरूंक जाय एवकरिस्त पयलो पावंडो एवकरिस्त तें पयस रावंक नजो मिसेचें बलिदान एवकरिस्त आराधन आमी जेजूच्या मुखामळ हजारपणांत आमी रावता दुसरो बरो कुमसार एक नवे जिवितांत बरो कुमसाराची गरज
तिसरे देवाचे उतर बायहाट करून आमचे जिबे दवरूंक जाय. खंय वेताना उडास कर. कितल्यो टेस्टमनी म्हज्या मोगाचे न्हू हांव आयकून आसता की देवाची उतरां 15-50 वळी कंटिन्यू रिपीट करून उसान खंयचे कामां वेता आसतना देवान तें काम सक्सेसफूल केलां. कित्याक म्हळ्यार देवाची उतरां स्वयं देव आमचे उलयता. देव आमचे उलयता म्हळ्यार देव आमकां परिवर्तन करता. देव आमकां नितळ करता. देव उलयता आसतना पळया मोयचे म्हणटा की यस हांव इजिप्ट वचून तयार आसा. देव उलयता आसतना म्हज्या मोगाचे न्हू फारावे कितले काळीज धरून जाला रे परतून इस्रायलाच्या लोकांक देवान थंयच्यान भायर काडलेच. देव मोयजे थ्रू उलोवंक लागलो. हर एक दिसा मोयजेक सांगूंक लागलो. सैम देव म्हणटा की मोयचे लेगीत कशे मुखामुखी कशे इश्टा बरी देव मोयचे लेगीत हर एक दिसा उलयतालो. त्या खातीर आज देवाची उतरां मारिफात आमी बायबलाद्वारे देव आमचे लेगीत उलोवन आसा. त्या खातीर ह्यो बायबल खाली बरयल्लो न्ही, देवान उलयल्ली उतरां, जेजून उलयल्ली उतरां, जेजून केल्ली अजापां. त्या खातीर म्हज्या मोगाचे न्हू आज ती उसारता आसतना जीव आमच्या भितर येवंक सुरू जाता. जिवाळ जाता आमी जिवाळ जावंक जाय. जिवाळ जायचे जाल्यार ते उतराचेर पातयेणी दवरूंक जाय. ते उतराचेर द्रड पातयेणी दवरूंक जाय. म्हाका एक वर्स मेळ्ळे वय जाल्यार हांवें सगळी विनंती 1 hour हँडल करता. कित्याक म्हळ्यार देवान उलयल्ले उतार ते बापूर म्हाका म्हज्या जिबेर म्हज्या काळजांत इतले गोड लागता ते उतार की कितल्या फावटी उसारला रे पावाना. दाविदाच्या किर्तनां पळया कितल्या बरें कर दावीद राय त्या देवाची वडवीक गायता वर्णिता. त्या खातीर ही 2 टेस्टमनी आयकवया. आज ब्रेस्तराच्या दिसा देवाची उतराचेर अखंड भावार्थ दवरया आनी त्या देवाक अर्घ दिवया आमी. प्रेज द लॉर्ड. हांव बॉम्बेंतल्यान उलयतां. हांव म्हज्या बाबाचे आनी म्हज्या पुताचे आनी म्हजी टेस्टमनी दिवंक आशेतां. जानेवारी म्हयन्यान म्हज्या बाबाक आनी म्हज्या पुताक कोवीड जालें आनी ती होम क्वॉरंटायन करनाशिल्ली. अशें आसता इल्ल्या दिसांनी म्हजो बाब रातीक बॅलन्स चुकोवन पडलो. तो 90 वर्सांचो. दोतोराक हाडून परिक्षा केली. ताणें सांगलें की ताका फ्रॅक्चर जावंक ना, इल्लेशें पेंकटा धाडला म्हणून वखद दिलें. आमी ताका मुलाम आनी घरां उदकाचो शेक दिवनाशिल्लो आनी पेंकटा बेल्ट घालनाशिल्लो. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी टिमाक तांचे पासून मागोवंक पिटिशन गेलें. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हांव सदांच रिपीट करनाशिल्ली आनी सकाळीं दनपार आनी रातीच्या मागण्यांत हांव पात्र घेताली. 15 दिसांनी कोवीड टेस्ट करतना तांचो दोगांयचो रिपोर्ट नेगेटीव आयलो आनी म्हज्या बाबाची पेंकटाची दूख मस्त बरी जाली आनी आतां तो कंप्लीट बरो जाला. इतल्या व्हडल्या अजाप आमच्या देवान आमचे वयर केल्ल्याक हांव काळजांत आनी अर्गां दितां. दुसरी टेस्टमनी म्हजी म्हाका जून म्हयन्यांत 2nd डोस वॅक्सीन घेतल्या उपरांत म्हजो दावो पांय मस्त दुखोवंक सुरू जालो. हांव ऑर्थोपॅडीक डॉक्टराक वचून दाखयलें. ताणें म्हाका सांगलें की कांय प्रॉब्लम ना म्हणून विटामीन आनी कॅल्शियम टॅबलेट घेवंक सांगलें. टॅबलेट घेतल्यार कांय दुखूनी जावंक ना आनी म्हज्या दाव्या कानांत थोडे फावटी सावंड येवंक सुरू जालो. त्या वेळार हांवें परत्यान डिवायन मर्सी टिमाक म्हजें पिटिशन घालून म्हजे पासून मागोवंक सांगलें. तांणी म्हाका देवाचें उतार दिलें. तें हांव रिपीट करनाशिल्ली आनी आतां म्हाका कांय दूख ना आनी कानांत येवचो सावंड बंद जाला. इतल्या व्हडल्या अजाप म्हजेर आनी म्हज्या कुटुंबाचेर केल्ल्या देवाक हांव काळजांत आनी अर्गां दितां. तशेंच ब्रदर प्रकाश आनी तांच्या टिमाक आमकां देवाचें उतार दिवन देवाची चड आनी चड लागीं हाडिल्ल्याक देव बरें करूं म्हणटां आनी देवाचें दराळ आशिर्वादां तांचेर आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवूं दी म्हणून मागतां. थँक्यू फादर, थँक्यू जिजस, थँक्यू होली स्पिरीट. हालेलुया हालेलुया हालेलुया. हांव सेलिना गोन्साल्वीस हुबळींत हांव उलयतां. हांव म्हजी 2 साक्ष दिवंक आशेतां. एक म्हज्या नातवाची आनी एक म्हजी. म्हजी नातवाक शेळ आनी खोंकली जावन ताका खोंकली निमती भरती त्रास जावन उलटी करून घेता आसलो. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका किर्तन 107:20 46:1 रिपीट करूंक सांगलें. आमी तें डेली रिपीट करन आसल्यो. आतां म्हजो नातू आराम आसा. दुसरें साक्ष म्हाका ताप थंडी जावन 15 दीस पर्यंत हांव न्हिदून आसलीं. हांवें ब्रदर प्रकाशाक पिटिशन धाडलें. ताणें म्हाका जेरेमिया 17:14 आनी किर्तन 121 रिपीट करूंक सांगलें. तें आमी डेली तेर्सा वेळार रिपीट करन आसल्यो. आतां हांव बरी जालां. हेद्या व्हडल्या अजाप केल्ल्या धन्य देवाक हांव काळजांत हांव अर्गां भेटयतां आनी
ब्रदर प्रकाश आनी तांचे टिमाक देव बरें करूं आनी ते आपल्या मिसावां कामां मुंदो वचून वचूंक देव तांकां भरपूर आशिर्वाद दिवंक म्हूण मागता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया, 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 आमेन. जण एकले ह्या सकाळच्या वेळार 5 बसोवणी आमी जण एकले उसारें कित्याक देवाचे उतार म्हणटा की एक्सोडस 14:14 सर्वेस पर तुमच्या खातीर झुजतालो, तुमी शांत रावा. आयच्या दिसा तो आमचे झुजतालो. आज कितेंच भियोवचें नाका, आमचे सगळ्यो गरजो ताच्या थंय समर्पीत करया आनी सांगाता म्हणून म्हणया आमी जेनेसीस चॅप्टर 28:15 पळय हांव तुज्या सांगाता आसा, खंय तूं गेल्यारी हांव तुका सांबाळटलो. एक्सोडस चॅप्टर 14:14 सर्वेस पर तुमचे खातीर झुजतालो, तुमी शांत रावा. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 7:14 तूं हे सर लोकांचे चड आशिर्वादीत जातलोय. डेट्रॉनॉमी चॅप्टर 28:8 तुज्या कोठाराचेर आनी तुवें हाती घेतल्या सर कामाचेर सर्वेस्पर आपलो आशिर्वाद घालतलो. सर्वेस्पर तुजो देव तुका दिता त्या देशांत तो तुजेर आशिर्वाद घालतलो. जेरेमिया चॅप्टर 33:3 म्हाका उलो मार आनी हांव तुका आयकतलो, तुका कळीक ना ते व्हरते गूढ हांव तुका सांगतलो. ह्या वेळार प्रत्येक तरां देवाचे उतार म्हणटा की डिट्रॉनॉमी चॅप्टर 7:14 तूं हेर सर लोकांच्यान चड आशिर्वादी जातलोय. आज त्या देवा लागीं मागया सोम्या म्हाका आशिर्वादांनी भर आनी बेसांवांनी भर. परत हांगा 2 टेस्टिमनी आमी आयकुया. अर्गां तुका सुम्या जेजू, होगलाप तुका सुम्या जेजू. हांव विक्टर डिकून मँगलोर थावन उलयतां. 6 म्हयन्यां पयलें म्हजें प्रॉस्टेट एनलार्ज जाल्लें. डॉक्टरान म्हळें स्कॅन करून टॅबलेट दिवन ऑपरेशन करिचें पडटलें म्हळें. हांवें ब्रदर प्रकाशाक फोन केलें मागोवंक. ताणें म्हाका जेरेमिया अध्याय 30:17 रिपीट करूंक दिल्लें. आतां हांव संपूर्ण गूण जालां. वकात ना देवाक जावं अर्गां होगलाप. म्हजे खातीर मागिल्ल्या ब्रदर प्रकाश आनी ग्रुपाचेर हांव देवाचें आशिर्वाद मागतां. सोर वाटेन तांकां देव राखून सांबाळून दी म्हूण मागतां. अर्गां आनी होगलाप तुका सुम्या जेजू. म्हजें नांव सोनिया डिसोजा, मंगळूर थावन. हांव म्हजी साक्ष दिवंक अपेक्षितां. म्हज्या घोवाक डॉक्टरान कामाक वयताना बायक एक्सिडेंट जालें. ताचो पांय फ्रॅक्चर जालो. हॉस्पिटलांत 4 दीस एडमीट केलें. मागीर पांयाक बँडेड घालून डिस्चार्ज केलें. डॉक्टरान एका म्हयन्या भितर येवन दाखयचें, समज जायना जाल्यार पांय ऑपरेशन करिचें म्हूण सांगलें. आमकां ऑपरेशन करूं नाका आसलें. आमी ब्रदर प्रकाशा पिटिशन घालें. तांणी आमकां वर्ड ऑफ गॉड दिलें आनी आमी तें रिपीट करनात आसल्यो. परतून टेस्टाक येताना डॉक्टरान सांगलें ऑपरेशन करचें नाका, इल्लें रेस्ट घेवन एक्सरसायज केल्यार पुरो म्हूण. आतां तो कामाक वयता. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक आमी खळसतान अर्गां दिता आनी ब्रदर प्रकाश आनी टिमाक देव बरें करूं म्हणटा. दुसरी साक्षावन आसा, म्हजो लेफ्ट दोळो दूख जावन एक सायड फूल रेड जालो. सुमार दीस आसलो. दोतोराल्या वचूंक बेन दिसलें. हांव मेडिकलांत आय ड्रॉप्स घालें. मागीर देवाचे उतार जेरेमिया 17:14 हांव मस्त फावटी रिपीट करता आशिल्ली. इल्ल्या दिसांनी म्हजो दोळो समज जालो. कांय दूख ना. इतलो व्हड उपकार केल्ल्या धन्य देवाक हांव कळसतावन अर्गां दिता. अर्गां तुका जेजू, महिमा तुका जेजू, ओगळाप तुका जेजू. हालेलुया, हालेलुया. जण एकल्या सकाळच्या वेळार मोठ्या रितीन देवाचे उतार आमी आयकुया. पळया प्रत्येक तरेन दाविदाच्या किर्तनांत आमकां म्हणटा की 40:1 साम चॅप्टर 40:1 कित्याक म्हणल्यार म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. म्हज्या उल्याक केदळा आमी ताका उलो मारता, आमच्या उल्याक तो कान दिवन आसा म्हज्या मोगाच्या न्हू. कित्याक ताका म्हणटा देव विस्वासी विस्वासी. थोड्या फावटी आमच्या उल्याक कान दिला जावं फुरो जाल्यार आमकां आन्सर मेळूना जाल्यार देवाक तें नाका. कित्याक म्हणल्यार आमी सांपोवन पडचें देवाक खुशी ना. त्या खातीर बरो देव हर एक आसा बरें तें तो करता आनी ताची मांडावळी बरी, ताची मांडावळी बरी. परतून आयका आमी साम चॅप्टर 40:1. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवालो. तो म्हजेशी बागवालो. पळय अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळोवन आसलो. अत्रेगान आशेन. आज तुमी कितें दनपाराच्या ह्या आराधनांत अत्रेगान आसात. 31 days एवकरिस्टीक मेरिकल, 9 days प्रत्येक फेंतेकोस्ताचे नोवेना,
तशेंच आसा 12 दीस म्हणशेर इवन कंटिन्यू म्हयनो जेजूच्या पवित्र काळजाचे मागणे अत्रेगान आमी वाट पळोवन आसा. अत्रेगान वाट पळयल्ल्या कोणाकी देवान सण घालूंक ना. कित्याक म्हणल्यार हांगा अशें तुमचे टेस्टिमोनींत कित्याक म्हणल्यार तुजे ताचे उतार जिवे ताणें उसारले ते ताणें केलां ते तुमच्या जिवितांत तुमी अनुभव करून घेते आसात. म्हणजे मगच न्हू हांगा पळय देवाचें चित्र अत्रेगान हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. दाविदाच्या किर्तना म्हणटा अत्रेगान आशेन हांवें सर्वेस्पराची वाट पळयली. तो म्हजेशी बागवालो आनी म्हज्या उल्याक ताणें कान दिलो. म्हजेशी बागवालो पळय म्हणजे मगच न्हू प्रतवरान सांपडल्या स्त्रीयेक जेजू लागीं हाडलें. जेन्ना जेजू लागीं आयिल्ल्या वेळार जेजू बागवालो आनी हाडल्या हर एक जिवीत त्या स्वतें बरोवंक सुरू केलें. जांफर कितेंय सोम्यान त्या स्वतें बरयल्या तक्षण एक दीस फातर त्या स्वतें सकयल घाली आनी फाटल्या पांयान ते पाटी गेले. जेजू बागवालो बसलो या त्या सुवातेर बरोवंक सुरू केलें. जेजून बरोवंक सुरू केलें. लास्ट विचारता बाये तुका कोणेय शिक्षा दिवना गी तुजे लेगीत आयिल्ले फातर मारीचे म्हण जिवीशी मारीचे म्हण कोणेय तुका कांय करूं ना गी. ना दनिया ना कित्याक तूं जाणाय हर एकल्याचें जिवीत अशें तूं उक्त्यान जाणाय. म्हजें जिवीत हांवें पातकी वय आनी म्हाका फातर मारूंक आयिल्ले लोकांचें जिवीत तूं जाणाय. तुज्या एका उतराद्वारी सगळ्यांक आतां फळोवन गेली. त्या खातीर जेजू म्हणटा हांवें तुका शिक्षा लायना जाल्यार एक उली थंय म्हणटा की बाये आनी मुखार तूं पाताक करिनाका. पळय कितले जेजूच्या मोवाळ्याची उतरां. एक पटी ते सोम्या लागीं रावोंक जाय म्हज्या मोगाचे न्हू. कश्ट दूख इवन ह्या संवसाराची ग्रेस कांय इम्पॉर्टन्स न्हय. जेजू लागीं रावचें आमी इम्पॉर्टंट जावन आसा. जेजू लागीं आमी जिवचें इम्पॉर्टंट जावन आसा. ताच्या मोगाक सागचें इम्पॉर्टंट जावन आसा. कित्याक ताका देवाचे राज म्हणटा की मॅथ्यू चॅप्टर 6:33 म्हणटा की पयले सुद्दां तुमी देवाचे राज स्वच्छ म्हणल्यार आमी त्या देवा लागीं एक जावन रावचे. देवाचे राज स्वच्छ म्हणल्यार आमी पातकाक कांटळचे. देवाचे राज स्वच्छ म्हणल्यार देवाच्या आनी आमच्या मोदेगत कितें वणत आसा ती वणत कुडकेकान पयस करून घालची. देवाचे राज स्वच्छ म्हणल्यार ताचे थंय एक जावन जिवोवचें. ताचे बरेपण अनुभव करचे. पवित्र आत्म्याच्या प्रेरणाखाल जिवोवचें. त्या खातीर आज पयले सुद्दां तुमी देवाचे राज हेर सगळें तुमकां तो दितालो. जावं अमेरिका वचचे की युरोप वचचे की तुज्या भुरग्यांक काजार करचे की पिडेंत सुटका लाभोवची की सगळें तो दिता. ताका कळीत आसा सगळो संवसार ताणें रचलो. ताणें अधिकार चलोवन आसा ह्या संवसाराचेर. तो आमचो देव जावन आसा. म्हज्या मोगाचे न्हू ह्या सकाळच्या वेळार आमची चिंता त्या सुम्यातेन दवरया. आमचो भावार्थ घट करया आनी जें कितें देवाच्या आनी आमच्या मदें आसा बरें आनी कितें वायट म्हण आमकां कळीत आसा वायटा पाठ करया. बरें तें विसरून घेवया आनी आयचो दीस जणिकली आमी आशिर्वादांनी बेसांवाचो आनी कृपेचो जावन आमी जणिकले घेवया. आमचो हात आमच्या काळजां दवरया. मोगाळा जेजू प्रत्येक तरा तूं बरो आनी हर एक तूं बरें तें तूं करताय. सुम्या जेजू आमचें जिवीत आमी तुज्या मुखार उबारता. आमचो आत्म चिन्ना कुडकुडीचे सर्विश्वे तुज्या भोव भगवंतानी अमोलीक रक्तान आमकां नितळ कर. आज कोणाचें ऑपरेशन आसा कोण आयसीयूत आसा कितली कोविडाची नांवां आसा कितले लोक कश्ट आसा सकाळी उठोवंक जायना स्वास बांदल्या बरी आसा कठीण ताप आसा कठीण आंग फोडाफोड आसा बीत करूंक कश्ट मारते आसा. म्हज्या जेजू ह्या मारेकार पिडेन जावन जणकलां सुटकला पळय ल्हान भुरगीं सफर जावन आसा. ल्हान भुरगे पिडेन वळवळटा जेजू कितल्या लोकांनी हांगा पॅटिशन धाडलां तुजी गुण जावची सगळ्यात ह्या सकाळीच्या वेळ तांच्या कुडीचे विश्व वाळोवन दी जेजू. जेजू तांकां स्पर्श कर. कोणाक किमोथेरपी किमो आसा प्रत्येक कोणाचें ऑपरेशन आसा आज कोणी टेस्टाक वतात आज खंयचे हॉस्पिटलांत एडमीट जावंक वतात कोणाची डिलिव्हरीची डेट दिला जावं आज कोणी इरारान बुडला टेन्शन आसा कोणाच्या घरा येला म्हाका येता म्हणला पयशाचे कश्टान आसा पयशे समस्या आसा रिणावर रीण आज तुमच्या जैत व्हरता असो सोम्या आज काकूत कर तुज्या भुरग्यांक आशिर्वादीत कर. आयचो दीस आमी खंयच्या सुवातेर कामाक वता त्या बॉसाक एम्प्लॉयर तुज्या पवित्र आत्म्यान बोर
त्या सुवातेला जणकले पवित्र आत्म्यान भरोवन दी. सम्या जेजू आमच्या सांगात तूं ये, आमच्या सांगात तूं राव, हर एका वायटांतून आमकां निवार म्हणून आमी तुज्या लागीं परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेनो आयच्या देवाक आमी अर्घा दिवया. कित्याक म्हणल्यार हर एक दिसा तो देव आमकां राखता आनी सांबाळटा. हर एक दिसा आमचो भावार्थ त्या सोम्या तें घट करया. दुसरे पॉयंट जावन आसा म्हज्या मोगाचेनो आज ब्रेस्तार जावन आसा. सांजे 4 ते 6:30 म्हणसर विनवणेचें आराधन आसा. सक्रामेंत भायर दवरतात. 6:30 ते 9 मोटवी रिट्रीट 2.5 घंटेच्या रितीर मीस अर्घा वाकाणी आनी पवित्र सक्रामेंताची विशेष मागणे. पिडेवंता खातीर आज स्पेशल पिडेवंता खातीर मागणे. दयाकन जणिकले बॉम्बे आसले कोंकणीन ट्रान्सलेट इंग्लिशान दयाकन येया भाग्य या सुमेर संगत एक जावन रावया. आमेन. 4 टेस्टमनी परतून आमी आयकुया. पयल्यान पयले हांव धन्या देवाक अर्गां दिता. म्हजें नांव मार्गरेट. हांव बारकूर फिरगजीची. म्हाका ब्रेस्ट कॅन्सर आसा म्हणून डॉक्टरान सांगलें. त्या वेळार हांवें ब्रदर प्रकाशक म्हज्या पासत मागूंक विनंती केली. तांणी म्हाका वर्ड ऑफ गॉड धाडून दिलें. तें हांव डेली रिपीट करते आसलें. म्हजें ऑपरेशन, किमोथेरपी तशेंच रेडिएशन सगळें ट्रिटमेंट बऱ्या तरान जालें. त्या वेळार म्हाका कितेंच विकनेस जावंक नातलें. आतां हांव बरी आसा. जेजूक जावं अर्गां आनी स्तुती. तशेंच हांवें मागले सबार उपकारी म्हाका मेळ्ळ्यात. म्हजें नांव आलीस. हांव बॉम्बे रावतां. आमच्या शेजारच्या भुरग्याची साक्ष दिवंक आशेतां. आमच्या शेजारच्या भुरग्याक 2 फावटी ताप येवन एडमीट केल्ले. 3रे फावटी ताप आयलो आनी मलेरिया जॉन्डीस इन्फेक्शन जावन चड ताचें कंडिशन पाड जाल्लें. आयसीयूंत आशिल्लो. त्या वेळार ताच्या आवयन म्हाका सांगलें म्हज्या भुरग्या खातीर मागया म्हणून. आनी हांवें जेजू कडेन मागलें आनी ब्रदराक फोन केलो. ब्रदरान म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. जेरेमिया 17:14. हांव तें रिपीट करनच आशिल्लीं. 8 दिसां पर्यंत चेड्याक आयसीयूंतल्यान भायर हाडलें आनी 8 दिसांनी भुरगो संपूर्ण गूण जावन घरा फाटीं आयलो. देखून हांव जेजूक काळजांत हांव अर्गां दितां. म्हजी दुसरी साक्ष जावन आसा म्हज्या नातीची. ताका ऑगस्टाच्या 14 तारखेर रातीन ताप सुरू जालो. मस्त ताप आशिल्लो. 105. तशें ताचे तकलेर वस्तू 2 वसुल्ल्या आनी मेडिकलान जावन वखद हाडून दिल्लें. आयतार जाल्ल्यान डॉक्टर कोणी नातिल्ले. दनपारां 3 वरांच्या मागण्याच्या वेळार हांवें जेजू लागीं मागलें. खऱ्या भावार्थान मागलें. जेजू तुवें पेद्रूच्या सासूमांयचो हात धरलोच तिचो ताप सुटलो. तशेंच ह्या भुरग्याक हात लाय आनी ह्या भुरग्याक बरें कर म्हूण. तशें जेजून म्हजें मागणें आयकलें आनी भुरग्याचो ताप सांज जाताना उणो जालो. तशेंच दुसरे दिसाचो रिपोर्ट काडलो. रिपोर्ट नॉर्मल येवच्या खातीर हांवें मागलें आनी रिपोर्टूय नॉर्मल आयलो. जेजूक हांव काळजांत अर्गां दितां. तशेंच तांच्या पासत मागिल्ल्या ब्रदराक आनी ताच्या टिमाक हांव मस्त देव बरें करूं म्हणटां आनी तांचेर जेजूची मिसनार आशिर्वादां मागतां. थँक्यू जेजूस. प्रेज यू जेजूस. हालेलुया हालेलुया. हांव कोडयाळटावन उलयतां. हांव ब्रदर प्रकाशान सोलूनवरच्या मागण्यांक 1 वर्सांतावन भाग घेतां. ह्या मागण्या वरवीं देवाच्या उतरांक कितली सकत आसा म्हूण म्हाका अनुभव जाला. म्हजें धूव बेंगळूर एकच कंपनीन 5 वर्सां वावर करनाशिल्लें. ताका UK वेचाक मस्त आशा आशिल्ली. देखून दनपारांच्या मागण्या वेळार सक्रामेंतांतल्या जेजू लागीं हांव मागतालीं. देवान म्हजें मागणें आयकलें आनी ताका बरें काम फावो केलें आनी तें UK पावलां. देवाक काळजांत हांव अर्गां दितां. तितलें मात न्ही, ताका फावो तो क्रिस्तांव जिवन संगती मेळच्या खातीर मागतालीं. तेंय देवान आतां दाखोवन दिलां. इतलें वर्तें अजाप केल्ल्या म्हज्या सोम्याक हांव काळजांत हांव उपकार बावरतां, ताका वाखणटां आनी ताची स्तुती करतां. आमचे खातीर कळवीत नासतना मागणी करच्या आनी आमकां देवाच्या उतराची सकत कितली आसा म्हाका दाखोवन दिवच्या ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमाक आनी तांच्या कुटुंबाक देव बेसांवांनी बरोवन दी म्हूण मागता. हांव सिल्विया. म्हज्या 82 वर्सां प्रायेच्या मम्मीची एक साक्ष दिवंक आशेतां. फाटल्या 1 वर्सा आदीं जून म्हयन्याच्या 21 इसवेंत म्हज्या मम्मीक डायबिटीस पिड्या वरवीं 4 म्हयन्याच्या अवधी भितर दाव्या पांयाचीं 2 बोटां कातरलीं. उपरांत डॉक्टराच्या सल्ला प्रमाणें दोंपरा सकयल तिचो पांय कातरलो. म्हजी मम्मी सदांच मागण्याची मनीस.
तिच्या आंगांत रगत मस्त उणें आसले वरवीं तिचो पांय गूण जावंक मस्त टायम लागलो. ह्या वेळार हांव ब्रदर प्रकाशचें मागणें आयकून आसली आनी हांवें मम्मीचें पिटिशन बरोवन घालें आनी ताणें म्हाका वर्ड ऑफ गॉड दिलें. हें आमी सगळ्या कुटुंबाचें सदांच रिपीट करतले हांव. आतां तिचो पांय कंप्लीट गूण जाला. ह्या खातीर काळजांतान धन्यदेवाक अर्गां दिता. आतां आनी एक पांय गूण जेजू गूण करतलो म्हूण बरवसता. परतून पोरमेयाच्या 21 तारखे ती परत अस्वस्थ जाल्ल्या वेळार आमी वर्ड ऑफ गॉड रिपीट केलें आनी आतां ती बरी आसा. जेजूची सुवार्ता प्रसार करचें इतलें व्हडलें काम देव ब्रदर प्रकाश आनी ताच्या टिमा मुखान करता आसतना तें बऱ्या तरान करूंक पवित्र आत्मो तांकां बळ दिवन दी म्हूण आमच्या सगळ्या कुटुंबाची आमी मागता. थँक यू जिजस, प्रेज यू जिजस, लव यू जिजस.